आकेम बाईज चे रेजिडंट्स यूथ तशेंच हेर वाठारांतले जेंकां हो रस्तो लागता खंयचेय यूथ नावेलीचे स्पेशली आयज हांगा जमला कित्याक काय म्हणल्यार फाटले कितलेशे म्हयने जाले हे हो रस्तो रस्त्याची परिस्थिती बिकट आसा हो रस्तोय बी आनी हो सरकारूय बी सुदरना रस्त्याचे आनी सरकाराचे मदीं एकूच संबंद आनी आमच्या आमदारां मदीं की दोनूय सुदरनात कितलीशीं वर्सां जालीं हो रस्तो करतात परत पाट पडटा करतात परत पाट पडटा सो सरकारान कितें करपाक चिंतलां लास्ट टायम जेन्ना म्हणलें सेवरेज काम करतले आनी सेवरेज करून जातकच आमी रस्ते सारके करतले म्हणून सो सेवरेजीचें काम जेन्ना कंप्लीट जालें तेन्ना सरकाराचे हेतून आशिल्लें की टायम लिमिटा भितर हो रस्तो सारको करून दिवपाक जाय आशिल्लो आयज अशें सिट्युएशन जालां की ह्या रस्त्यार प्रेग्नंट बायलो सिनियर सिटीजन खुबशे वाहक चालक जेन्ना चलयता बायकान तेंकां खंय तरी त्रास जाता कोणाक बॅकबोन प्रॉब्लम आसा कोणाक स्पॉन्डलिसीस प्रॉब्लम आसा आनी एक एकदां रातच्यो लायटीय आसना रस्त्यार आनी जेन्ना ह्या फोणकुलान जेन्ना बायक घेवन वता तेन्ना एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस आसा स्पीड ब्रेकराक पेंट ना सायन बोर्ड ना हे रस्तो आख्खो बाबत करून सोडला सरकारान आनी PWD मिनिस्टर हेजेर कितें करता किंवां आमचो आमदार लुईजीन फाल्यां हेजेर कितें करता फाल्यां म्हणटलो आपल्यान सांगिल्लें आनी सेवरेज डिपार्टमेंटान काम चालू आसल्या कारणान आपूण हॉटमिक्स करपाक पावना तें हॉटमिक्स करपाक पावना ती गजाल वेगळी टेम्पररी सोल्युशन तुवें कितें काडला हेच्या खातीर सकाळीं येता हेंचो कॉन्ट्रॅक्टर दोन रंबल तेजे फातर घेता ते मारता आनी वता सो सांजची चार म्हणल्यार तीन म्हणल्यार ते फातरूय उदकान व्हांवन वता फाल्यां समज कोणाचो एक्सिडेंट जालो कितें बरें वायट जालो हिजो जिम्मेदार आसतलो नावेलीचो आमदार आनी PWD मिनिस्टर हेतून कांयच दुबाव ना आयज अशी परिस्थिती आसा की आमी निशेध करतना पेपर बोट्स पयलीं धाकटेपणान आमी करताले पळय ते पेपर बोट्स आमी उदकान सोडला गॅट वेल सून MLA गॅट वेल सून PWD मिनिस्टर लेट चेंज हो एक स्लोगन दिवन आमी चेंज करपाक सोदला कित्याक हांगा जे शॉपकीपर आसा तेंकां तुवें विचारल्या कोता येता हांकां आपल्या सामानाक की चड घरा हेतून फ्रिजान आयस दवरपाक पडटा कित्याक काय पडलें की हे आयस घेवन धांवता आनी हे जालां खंय काय म्हणल्यार पंचायतीच्या दारान जालां फाल्यां तुमी म्हणटले पंचायत मेंबर काम करता पंचायत मेंबरांनी भायर सरून निशेध करपाची गरज आसा आमकां वॉर्ड मेंबर बरोबर आसा पळय सालू तो सदांच निशेध करता हांव एज अ वॉर्ड मेंबर सदां निशेध करता बाकीच्याय वॉर्ड मेंबरांनी भायर सरून निशेध करपाची गरज आसा आनी PWD मिनिस्टराक सांगता फक्त सावड्डे आनी सांगे पळयनाका आमच्या आकेम बायज नावेलीचेरूय लक्ष मार केन्ना धावो धावो तरी मार कितें आमचो आमदार पळयना जाल्यार तूं तरी पळय तुजें खातें सांबाळून घे आनी हे लोकांकूय खबर आसा हे लोकांची घरान आयज परिस्थिती बिकट आसा आनी ही बरें वायट कितें घडलें न्ही जाल्यार हेजो जिम्मेदार फक्त सरकार आसतलो आनी कोण आसपना आनी हो आमी खर निशेध करून सरकारा कडेन सांगता जाता तितके बेगीन करा नाल्यार हेजो मुखारलो निशेध कितें आसतलो तो तेंकां कळटलो ही क्लियर कट मॅसेज PWD मिनिस्टराक आनी लोकल MLA समज हें जायना बेगींतले बेगीन जाल्यार आमी मुखार कितें करतले तें आनी सांगपाची गरज ना सो हांव आनी कांय ना कित्याक हेचे रस्त्याचे हॅवी वेहिकल वयताय आनी आमचो लोकल स्वताच्या कामाचे तेवूय लोक वयताय सो मातशें सो एकदां एक्सिडंट जालो जाल्यार आमकां त्रास जातले आनी हाचे काल तेंकां सांगलोले मॅसेज धाडली काळ हातोरान गाडयचें न्ही पूण ते हेजो बसून तेणें तें होंडा पुरयलें न्ही एकलो मातशें जात तितून बेगीन PWD मिनिस्टर मागता की एक मातशें फिलअप करून मातशें कंप्लीट करून दिया रस्तो.